पूण आज जी मिटींग आशिल्ली पंचायतीन कित्याक हेका लागून वॉटर सप्लाय बंद जालो. लोकांच्या मनान शंका आशिल्ली कितले दीस चलतले आनी पिडब्ल्यूडीचें उदक टायमार येता काय ना तेंवूय कळना. एक एकदां परत परत फोन मारचे पडटा. सो हें सगळें कॉर्डिनेट करपा आनी हेल्थांतल्यान जे वॉटर सॅम्पल कलेक्ट केले वा पिडब्ल्यूडीन जे वॉटर सॅम्पल कलेक्ट केले तातूंत कितें आसा, तेजे रिपोर्ट कशे आसा, हे सगळे लोकांकूय जाण जावपाक जाय. कित्याक हेल्थाचो एक एंगल आसा. ताका लागून आज मिटिंगेन आमदार आशिल्लो, ताच्या अध्यक्षतेखाली हें जाली, सरपंच आशिल्लो, खोर्ली आमकां खोर्ली हें लागता हेल्थ सेंटर लागता, ताजो चीफ डॉक्टर केदार रायकर आशिल्लो, पिडब्ल्यूडीचे इंजिनियर आनी तांचो फूल स्टाफ आशिल्लो, गोवा मेडिकल कॉलेज मंडोराचे स्टाफ आशिल्ले, बाकीचे सगळे कन्सर्न ऑफिशियल हांगा आशिल्ले. आनी तांणी ब्रीफ केलें की एक तर सांगलें की हो जो इशू जाता ते ड्रेन्स गटरान उदक सोडटात लोक आनी ताका लागून खूब इशू जावपाक शकता. आनी नॉट ओन्ली हें कंटेमिनेशन, आनीकूय आउटब्रेक जावपाक शकता, मलेरिया, डेंग्यू. आनी ताजेर कितें उपाय करपाचे तांणी सजेस्ट केला. ते सोकपीट मारपाचें तांणी रिक्वेस्ट केला पंचायती की ते लोकांक ते सोकपीट करून दियात म्हणून. आनी एक रिपोर्टाचो जो इशू आसा की एक म्हणजे आतां रिपोर्ट 5 तारखेक जे सॅम्पल कलेक्ट केले ताजो अजून रिपोर्ट येवना. एखादें ते कल्चर ग्रो करून ते पळोवचें पडटा. पूण 2 रिपोर्ट आयल्या, 1 रिपोर्ट येवना. मागीर परत बाकीचे 7-8 रिपोर्ट व्हेल्ले, तेवूय कितें जालें तें कळना. म्हणजे वॉट इज द एक्सटेंट ऑफ कंटेमिनेशन हें जर कळ्ळें जाल्यार त्या दृश्टीन उपाययोजना. कित्याक ग्रामस्थांची मागणी आसा की तुमी आतां फूल वॉटर सप्लाय बंद केला, तो बेगीन बेगीन चालू करचो. लोकांक उदकाक खूब त्रास जातात, रावचें पडटा, टँकर एखादे पावना आनी रस्त्या वयल्यान उदक भितर व्हरपाक हांगासर घरां खूब पयस पयस आसा. हे जेन्युइन प्रॉब्लेम आसा लोकांचे. आतां डॉक्टर केदार रायकरांनी रिक्वेस्ट केलें की एक फाल्यां सुद्दां तुमी मातशें रावा, आपूण जर रिपोर्ट दिलो आनी इफ इट इज ऑल क्लियर जाल्यार वॉटर सप्लाय पिडब्ल्यूडी सुरू करपाक हरकत ना. सो हो जो इशू आसा तो ग्रामस्थांनी सामंजस्यान सोडोवपाचो गरज आसा. सरपंच वावुरता, पंच वावुरतात, आमदार वावुरता, बाकीचे ग्रामस्थ वावुरता. आनी म्हाका दिसता एक आज फाल्यां सुद्दां जर हो इशू म्हणजे रिपोर्ट येवन जर एक बरो रिपोर्ट मेळ्ळो क्लियर आसा म्हणून, सद्या तरी कांय ना आतां, जाल्यार प्रिकॉशन घेवन लोकांनी हें उदक वापरपाक जाता, बॉयल करून बी, हे सगळ्यो गोश्टी तांणी सांगल्या. आनी म्हाका दिसता एक बरें कॉर्डिनेशन जालां. आनी ताजे फुड्यानूय पिरियोडीक थोड्यो आमी सुचोवण्यो केल्ल्यो, हांवेनूय सुचोवणी केली की एक पिरियोडीक तुमी चॅकअप करा थोडे दीस, हें सगळें क्लियर जायसर. त्यो तेणी मानून घेतल्या. आनी पायपलायनीचें मेजर काम म्हाका दिसता गव्हर्मेंटा कडेन तो पाठपुरावो करचो पडटलो, तोवूय जातलो. आनी अशे दृश्टीन म्हाका दिसता ओवरऑल जर आमच्या ह्या वॉटर सप्लायाची जर सुदारणा जाली जाल्यार आमच्या गांवांकूच ती बरी पडटली. थोडे दीस 1-2 दीस त्रास काडचे पडटा, ते म्हाका दिसता आमी गांवकारांकूय रिक्वेस्ट केला सगळ्यांनी की ते आमी काडुया. आनी एक लाँग टर्म जें एक सोल्युशन आसा, बरी वॉटर पायपलायन, क्वॉलिटी वॉटर पायपलायन, बरी कनेक्शनां आनी त्याच बरोबर स्वच्छ असो गांव दवरपाचे एक संकल्प आमी करून जे कितें एज पर रुल्स आसा, हेल्थ रुल्स, तशें म्हाका दिसता जर आमी मेंटेनन्स करीत जाल्यार हो आउटब्रेक असो जावपाची परत शक्यता ना. आनी ताका लागून आमी सगळ्यांनी एकठांय रावन काम करपाक जाय.